नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां मायमोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. दक्षिण गोंय दंडाधिकाऱ्यान दक्षिण गोंयची रेस्टॉरंटां बंद दवरपाचो आदेश दिला. बोंडीर ठाण्यार कुट्टाळे बोटीक उजो लागलो. लाखांनी रुपयाचें लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास. अग्निशामक दळाचे दोन जवान रामा गावडे आनी महादेव वरक जखमी, उपचारा खातीर हॉस्पिसियोत दाखल केल्यात. Indian Institute of Technology IIT आनी Indian Institute of Information Technology IIIT ह्या केंद्रीय शिक्षणीक संस्थांक 2020-21 ह्या शिक्षणीक वर्सा खातीर कसल्याच अभ्यासक्रमाक ट्युशन फी वाडोवपाचे नात म्हण म्हायती केंद्रीय शिक्षण मंत्री रमेश पोखरियाल हांणी दिल्या. संकटा वेळार भारतान संवसाराक घडयलें संस्कृतायेचें दर्शन म्हण मन की बात कार्यावळींत पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन सांगलां. सोमारा जालें म्हापशेच्या मिलाग्र सायबिणीचें फेस्त. लॉकडावन आशिल्ल्यान पाद्रींनी केलें इगर्जेंत मीस. भारतांत शिरकल्ल्या गोंयकारांक, विद्यार्थ्यांक परतून हाडपाच्या सरकाराच्या निर्णयाक विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतान दिलो येवकार. बुधवारा आनी ब्रेस्तारा राज्यांत पावस पडपाची शक्यताय. नुस्तेमाऱ्याक दर्यांत वच्चें न्हय म्हूण हवामान खात्याची शिटकावणी. तारवट्यांक गोंयांत हाडपाचो यत्न करचो म्हूण डिक्सन वाझ आनी कॅप्टन विन्सी व्हिएगसाची मागणी. सरकाराचो कारभार दिशाहीन पद्दतीन सुरू आशिल्ल्यान राज्याची आर्थीक स्थिती सद्याक खालावल्या. येवपी काळांत आर्थीक स्थिती आनीकय घसरपाची भिरांत काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान व्यक्त केल्या. मंगळारा 28 एप्रिलाक शिरगांवची लयराई आईची जात्रा. लॉकडावन फाटभुंयेर शिरगांवांत पुरायपणान प्रवेश बंद केल्ले आसा. इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा एपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटेस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.